Mary and D'Souza Salmona पहिल्या वर्साचो उडास तिचे पासून ह्या मिसाचे भेटेन आमी मागुया. आनी ह्या मीस आमी भेटयता बऱ्या भलायकी पासत साबियो रिबेरो तुजे पासत आमी मागुया. आनी आज वाडदीस मनयता सिस्टर लुइसा सुआरेस, Jordan Fernandes Puttawado, Maria Braganza Puttawado, Avril Pires Molebat. तांचे पासून आमी मागुया. बाबाचे आनी पुत्राचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे सरस्वत तुमचे सवे आसूं. म्हज्या बावडेनो देव आमकां आपयता आपले गवाय जावंक आनी तरेन बातिस्मा वरवीं देवान आमचे ताय जायते बरेपण आमकां दाखयलां. ही कृपा आमकां आमच्या जिवितांत दिवन आनी तरेन बातिस्मा वरवीं आमी खरे गवाय जावंक देव आमकां आपयता. हे आमंत्रण आमी जायते पावटी मानून घेवंक ना देखून पातकाची दूख धरून ह्या मिसाचे पेटेन आमी म्हणुया. हांव पातकी सर्वदयदार देवाक आनी तुमकां पाव पडिनो म्हजो हांव चालून सांगता. मनान चिंतून तोळानुसार वायट दारून बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. एबा सौभाग्य सदांच्या कुवार बरें सगळ्या देवतांनी भोगता आनी तुमकां पाव पडिनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वरा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्वदयदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकूट कर, सोम्या काकूट कर. क्रिस्ता काकूट कर, क्रिस्ता काकूट कर. सोम्या काकूट कर, सोम्या काकूट कर. प्रार्थना. देव आमच्या मोगाळ बापा, तुजो मोग खर्चेनाक दिसन आसलेली वर्ती देणी तुवें तयार केले. सर वस्तूंनी आनी सर वस्तू परस अदीक आमी तुजो मोग करच्या आमची काळजां तुज्या मोगान पेटय. आनी परी आमच्या आशे वर्ती तुवें पासायल्ली देणी आमकां फावो जावं. आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो बरो देव पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणान. आमेन. फुडाऱ्याच्या पुस्तकां वेले वाचप. त्या दिसांनी सर्वेस्पराचो आत्मो जेफ्ताचेर देंवलो आनी तो गिलियाद आनी माणसाचे उतरून गिलियादाच्या मिस्पाक पावलो. आनी गिलियादच्या मिस्पाथांव आमोनितांशी वचूंक ताणें वाट दवरली. आनी जेफ्तान सर्वेस्पराक अशी एक आंगवण केली. आमोनितांक तूं म्हज्या हातान घालशी जाल्यार आमोनितान कोडे झुजून जैतिवंत जावन हांव परतना म्हाका मेलोवंक म्हज्या घराच्या दारांतल्यान पयलो भायर सरता तो सर्वेस्पराचो जातलो आनी ताचो हांव सर्वेस्पराक होम भेटयतलो. जेफ्ता आमोनीत आसले थंय तांचेर लढाय करूंक गेलो आनी सर्वेस्परान तांकां ताच्या हातांत घाले. आरोयर थावन मिनीत 20 शारां आनी आबेलकारांनी पर्यान तांचे पातीक लागून ताणें तांकां हार दिली. अशी तांकां एक व्हड पार हार पडली आनी इस्रायलितां मुखार आमोनीत लोक खालतो जावचो पडलो. जेफ्ता मिस्पाक आपल्या घरा परततना ताची धूव ताका मेलोवंक आयली. ती दोलक्यांच्या आवाजार नाचताली. ती ताची एकलीच धूव. तिची बाळ ताका आनीक धूव नासली, पुतूय नासलो.
तिका पळयली तेन्ना ताणें आपली आंगोस्त्रां पिंजली आनी म्हणलें, दुवे म्हजे, कसलें म्हूण दूख तूं म्हाका हाडटाय? म्हज्या दुर्दैवाचें कारण तूं. हांवें सर्वेस्पराक भास दिली आनी दिलें उतर म्हज्या पाटी घेवंक नजो. तिणें जबाब दिलो, म्हज्या बापा, तुवें सर्वेस्पराक भास दिली? तुज्या दुस्मना आमोनितांचेर ताणें तुका जैत दिला म्हणटच तुजें आंगवणें पोरमाणें म्हजें सोरी कोर. उपरांत तिणें आपल्या बापायक म्हणलें, म्हाका एक उपकार कर, म्हाका 2 म्हयने दी. हांव दोंगराचेर वेता आनी म्हज्या सांगातींनी बराबर म्हजें आंकवारपण रडटा. ताणें जबाब दिलो, वच. आनी 2 म्हयन्यांक तिका सुटका दिली. म्हणटच ती आपल्या बराबरच्या सांगाती गेली आनी दोंगरार आपलें आंकवारपण रडली. 2 म्हयने जातच ती आपल्या बापायशी परतून आयली आनी ताणें आपलें आंगवणें पोरमाणें तिचे सोरी केलें. देवाचें उतर हें. देवाचे उपकार. आमची जबाब, तुजी खुशी करूंक हांव येता बापा. तुजी खुशी करूंक हांव येता बापा. जो मनीस सर्वेस्पराचेर विस्वास ठेवता आनी कुड्ड्या देवाक बसतल्या फितुर्या बरोबर भोंवना तो खरेंच बागी. जबाब, तुजी खुशी करूंक हांव येता बापा. योद आनी बेठोवण्यो तुका नाका जाली, पूण तुज्या उतराक म्हजे कान उक्ते केले. ओम आनी बोलयो तुवें मागूंक नाय. तेन्ना हांवें म्हणलें, ओ पळय हांव येता. जबाब, तुजी खुशी करूंक हांव येता बापा. तुजे कुशेक हांवें पालो दिवचो म्हूण शास्त्राच्या ग्रंथाचेर म्हाका फर्मायलोलें आसा. देवा, म्हज्या काळजांत तूं समर्थीचो हांव मोग करता. जबाब, तुजी खुशी करूंक हांव येता बापा. सदांच तुजें प्रमाणीकपण व्हडले सभेंत हांवें परगट केलां. म्हजें तोंड हांव दांपून दवरचो ना. हें तूं बरें जाणूय सर्वेस्परा. जबाब, तुजी खुशी करूंक हांव येता बापा. प्लीज स्टँड अप फॉर दी उद्गार. आज थोडी सर्वेस्पराचो तालो तुमी आयकात. तुमची काळजां दारून करूं नाकात. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. बातम्या परमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सौम्या. जेजू नव्यान लोकां लागीं ओपारांनी उलोवंक लागलो. आपल्या पुताच्या लग्नाचो उत्सव केल्ल्या एका राजा परी सर्गीचे राज. लग्नाक होळीक सांगलोल्या कापून हाडून ताणें आपल्या चाकरांक धाडले, पूण ते येयना जाले. आनीक पावट दुसऱ्या चाकरांक धाडले आनी म्हटलें, आपयलोल्याक अशें सांगात, म्हजें जेवण तयार आसा. म्हजे पाडे आनी चरकुल्ले जनवारां हांवें मारलीं आनी सगळें तयार जालां. जेवणाक येयात. पूण ताणें बेपरवा केली आनी एकलो आपल्या पाठान दुसरो आपल्या वेपार धंद्याक गेलो. हेरांनी चाकरांक दवरले, तांकां अपमान केलो आनी तांचो जीव काडलो. हें आयकून राजा रागा बरीच जालो
आनी आपली लस्करां धाडून ताणें त्या प्राण घातक्यांचो बसून केलो आनी ताचो नगो लासून रोयले. उपरांत ताणें आपल्या चाकराक सांगलें, लग्नाचें जेवण तो तयार आसा, पूण आपयलोल्याक तें फावना जालें. देखून तुमी रस्त्याच्या नाक्यार वचात आनी तुमकां मेळटीत तितल्यांकूय लग्नाक आपोवन हाडात. आनी वेता वाटा पिठ्यांतल्यान वचून आपणाक मेळ्ळी तितल्यांकूय बरें तशें वायटाक चाकराक जमलोली आनी लग्नाचो वस्त्र सोयऱ्यांनी भरलोलो. जेवणाक बसलोल्याक पळोवचे खातीर राजा भितर येसल्यार लग्नाची न्हेसवण घालिनासतना थंय आसलेल्या एका मनशाक ताणें देखलो आनी ताका विचारलें, इश्टा, लग्नाचें आमोस्त नासतना तूं हांगा कसो भितर आयलो? पूण ताणें जाप काडली ना. तेन्ना राजा चाकराक सांगलें, ताचे हात पांय बांदून ताका काळोखान भायर उडयात. थंय सगळी रुदोवन करतली, दांत किल्लोतली, कित्याक आपयली जायती पूण विचून काडलेली थोडी. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमानें आतां तुका क्रिस्त. म्हज्या भावणीनो, एक मनीस मरता आनी मेल्या उपरांत ताच्या आत्म्याक दोन दारवटे आनी दारवट्या भितर जिवीत दिसती पडटा. एक दारवटो सगलो उज्यान पेटलेलो आनी भितर लोक कश्टवताले. दुसरो दारवटो सगलो उजवाडान पडलेलो आनी भितर सगलो लोक खुशालकायेन आसलो. आज पडवो ताका विचारता, तुका खंयच्या दारवट्यांतल्यान भितर वचूंक जाय? आनी तो म्हणटा, म्हाका ह्या उजवाडाच्या दारवट्यांतल्यान म्हाका वचूंक जाय. आनी जेन्ना तो दारवट्यांतल्यान तो वचूंक सोदता तेन्ना एक आवाज आयकूंक येता, राव, थंयच राव, वचो नाका. कित्याक जेन्ना हांवें तुका आमंत्रण दिलें इगोर्जे दिसाक येवंक, तूं येवंक ना. जेन्ना तुका हांवें आमंत्रण दिलें तुका बरें वस्तू करूंक, म्हजो गोवाय जावंक, तुवें फुडें सरूंक ना. आतां ह्या दारोट्यांतल्यान तुका येवंक मेळचें ना. म्हज्या भावणीनो, देव आमकां आमंत्रण दिता. देव आमकां आमंत्रण दिता, आमी गोवाय जावंक ह्या संवसारांत. आमी ह्या संवसारांत मीठ आनी उजवाड जावं. आमी ह्या संवसारांत बरीं मनशां जावं. बरीं उतरां उलोवन बरें कर्म्यो करूंक आमकां देव आपयता. आनी हे तरेन बातिस्मा वरवीं हें आमकां फावो जाला. बातिस्मा वरवीं आमी जेजूची जाल्या आनी एक आमकां आपोवणें आसा. बातिस्मा वरवीं आमी वचूंक आनी जेजूचें गोवाय जावंक, जेजूची बरी तत्वां आनी मूल्य आमी दुसऱ्यांक दिवंक. दुसरे स्वातेक म्हज्या भावणीनो, आमकां आमंत्रण आसा दर एका दिसा मिसाचे भेटेक. आनी मिसाचे भेटेक जेजू आमकां आपयता. ही मिसाची भेट जावन आसा ग्रेस्ताय, ही मिसाची भेट जावन आसा जेवण. ह्या जेवणाक जेजू आपलें मांस आनी रगत दिता. कित्याक आमी ह्या वाटेर चलतना आमकां गोठाय जाय. ही जिविताची यात्रा करतना आमकां गोठाय जाय आनी जेजू ह्या मिसाचे भेटेन आमकां गोठाय आनी बळ दिता. आनी हे तरेन मिसाचे भेटेन जेजू आमकां पोसता. आमकां जिविताची रूच दिता. आमकां जिविताचो अर्थ दिता. आमची जायती पातकां बक्षिता आनी आमकां आमचें जिवीत तोगयता. आमकां सासणाच्या जिविताक भितर काडून ही मिसाची भेट जावन आसा व्हडल्यांतलो व्हड साक्रामेंत. व्हडल्यांतलो व्हड जेजूचो संस्कार. हे गोठायेन भरून एका दिसाक आमी सर्गीच्या राज्यांत
आमी ताच्या जेवणाक आमी भितर सरतेना आमकां आमंत्रण आसा ह्या व्हडल्या जेवणाक आमी वांटो घेवंक आनी देखूनच मोगाच्या बावडीनो जायते पावटी आमी हें आमंत्रण नाकारता कित्याक आमी नाकारता आमंत्रण कित्याक आमी ह्या संवसारांत देव नासलेल्या भाशेन आमी जियेता देवाक आमी भोजना वी डोंट वर्शीप गॉड पूण आमी आज ह्या संवसारांत आमची गिरेस्तकाय आमच्या पयशांक आमी बसता आनी आमकां दिसता कित्याक हांव ह्या संवसारांत मरचो ना ह्या संवसारांत सदांच आसतलो देखूनच हो एटिट्यूड म्हज्या जिवितांत आसा देखून हांव जेजूचो म्हाका आमंत्रण दिता दर एका मिसाचे पेटेन येवंक हांव नाकारता म्हज्या बाबेनो दोग जाण इस भासाभास करताले आमी सर्गीच्या राज्यांत तर भितर सरतले जाल्यार देवाची कृपाच पुरो दुसरो म्हणटा ना आमी आमचे प्रयत्न पुरो वय मोगाच्या बाबेनो देवाची कृपाय जाय आनी आमचे प्रयत्न जाय तर मोगाच्या बाबेनो हें आमंत्रण आमी मानून घेतलो जाल्यार देव आमकां आपयता आनी हांवें वय पुरूंक जाय Keep Joya C25, page 39. प्रिदेशा बाबा आमचे बलिदान मानून घे तातूंत तुझे आनी आमचे मदें जिवाचो आनी मोगाचो संबंद वाडत वेता तुवें दिल्ला तें तुका भेटोवंक आमी तुकाच भोगूंक निर्मी क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं सरस्वर तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारुया सरस्वराक आमच्या देवाक दिनवासुया सरस्वरा पवित्र बापा सर पदवेदारा आनी शासनाच्या देवा सर काळी आनी सोड आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो त्या तुज्या उलोवप सोंपता वरवीं तुवें सगलें रोचनाय पातकांतले आमकां सोडोवच्या आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय पवित्र आत्म्या वरवीं अकवार मारेची उदरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो आमचे खातीर गोरसार आपले हात विस्तारून ताणें कश्ट मरण सोंसलें आनी मरणाची सोय करून मनोज्यपण उगडापे केले अशी ताणें तुजी खुशी पाळली आनी एक पवित्र पर्ज तुका जोडून घेतली देखून देवदूत आनी समेस भक्त संगाती तुजे महिमेचे कीर्तन एका स्थळार आमी गायत रावू पवित्र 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 दनबराचो सगळेच मोहतो स्वर्ग आनी संवसार पडल्यार तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका जय जय सर्वेस्पराचेर आमी येता ताका जय उत्सर्गी तुका जय जय बाबा खरोच तूं पवित्र तूं
दोन सगळ्या पवित्रपणाची सोय जे पवित्र आत्म्याक धाडून तेणी पवित्र करून आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची खूड आनी रगत आपल्या शिष्यान कस मरण सुसंग वेच्चे आली ताणें म्हणलो घेतलो तुका दिनवासून थांबडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हटलें ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खाया ही म्हजी कूड तुमचे बसोन समोर म्हजी तेच बरें जेवण जातच ताणें कास घेतली तुका रव्यान दिनवासलो ते आपल्या शिसांक दिली आनी म्हटलें तुमी सोमेस घेयात आनी आदलें पियेयात ही म्हज्या रगताची खास नव्या दिसासनीक कोरोनाची रगत पातकाचे बगसणे मेळच्याक तुमचे बसत आनी सोमेस मनशा बसत ते वारूतले हे म्हज्या उगडासाक खोराच तुझं गुड बरगटुया जेजू मेलो जेजू जिवंत जाला जेजू नव्यान येतलो बाबा जेजूच्या बंधनाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी जिविताचो उडो आनी सोडण्याची खास ताका समोर पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केले देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कुणें लोगोत शेवतले आमा समेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी हृदयान मागता सरस्वराके प्रितमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा फिलिप नेरी आमच्या गोवळी बापा आनी सगळे यानिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय सरस्वरा तुजे चाकोरणीची काकूट कर ट्रिजा मॅरी एन डिसूजा हिची काकूट कर तिका ह्या संवसारांतली तुवें आपत व्हेली जशी पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बरोबर ती मेली तशीच ताचे बरोबर ती पुनर्जीवन जावं पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून मेल्यार ते आमच्या भावा भयणीची काकूट कर तांकां आनी तुजे इश्टागतीक मेल्ल्या समेस्ता तुजे परसोडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्ताची दया कर म्हूण आमी मागता अकवार मारे देवाचे माये समाधी भाग्यवन जुसे भाग्यवन धरून दिता आनी सर काळी तुका मानवल्यात त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी तांच्या संगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू संगाता त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वद्वेदार बापा सर्व नरारी वैभव तुका सासनाच्या सासना जेजून शिकवलेले प्रार्थना घेऊन आम्ही म्हणूया आमचे बाबा सर्जीच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज्य येवं तुझी कशी सरकार तुझी संसारात जावं आमचो दिसपट्टो गिराय आयज सांगली आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मगस आनी आमकां त्रायलें पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सरस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार दया करून हे जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोशेन ओद्रेकता तर आमकां तुजे उदार काकुटीक सर पातकांतली सुटोय आनी सर अकंतांतली वाटवाय कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना सुम्या जेजू क्रिस्तान तुज्या धरून दिताक म्हटलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण जे पवित्र सभेच्या पावटाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशीक परपणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ सो जियेता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना आमेन सुम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सव्या आसूं तुमचे सवय एकामेकाक मोगान शांती दिवया
देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काढलेले आमची काबूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काढलेले आमची काबूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काढलेले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळीच्या जेवणाक आपयल्यान दिसभागी. सोम्या थंय म्हजे भितर येवचें म्हाका पावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. Deuteronomy 47, page 75. म्हजे जेजू, हो पवित्र संस्कारांत तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करूंक सोदता आनी तुका म्हज्या आत्म्याक शिवूंक हांव आशेता. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शिवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागता. म्हज्या काळजांतूच आसलेले परी हांव तुका मेळ मारता आनी सगळेंच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सडशिल्लो कडचलो कधीच म्हाका निर्मूल नाका जेजू.
प्रार्थया. कोणवळा बापा ह्या क्रिस प्रसादा वरवीं जेजूचे जिवेसाने कशें आमी वाडटा, संवसारांत ताचो रुपकार घेवन स्वर्गांत ताची भागीदारां आमी जावंक पाव. हे आमी खालतेपणी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सगळे स्पोर्ट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सगळे सर्व पदवेदार देव बाप आनी पुत्र आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून ह्या क्रिस्ताची शांती तुमकां धाडटा. देवाचे वडणूक